आयज आमी टेनंट ड्रायव्ह कंटिन्यू केल्लो आसा. लास्ट दोन दिसां फाटीं आमी टेनंट ड्रायव्ह चालू दवरलेलो. आयज आमी शिवोले राय हांगच्यान कंटिन्यू केल्लो आसा. हो ड्रायव्ह चालू दवरचो कारण म्हटल्यार कित्याक आवटसायडर्स जे येता, मायग्रंट्स गोंयांत येतात, तेंची आमकां म्हायती मेळपाक जाय. आमकां पुलिसांकूय मेळपाक जाय, प्लस हावज ऑफ ओनर आहा तांकांय मेळपाक जाय. आनी तुमकां हांव एक मॅसेज दिवंक सोदता, जे घर ओनर आसा पळय तांकां मॅसेज दिवंक सोदता की जी कोणी फॉर्मां भरूंक ना ती बेगींतले बेगीन फॉर्मां भरून काडपाची. सो हो ड्रायव्ह तुमचो कंटिन्यू चालूच उरतलो. हो ड्रायव्ह आमचो कंटिन्यू चालूच उरतलो. तशें हांव तुमकां परत म्हाजे नवे अपडेटीन हांव तुमकां सांगीत येयलेलो आसा की ह्या दिसांनी आमी पळयलें की क्रायम जो आसा हो जास्त प्रमाणात आमकां वाडलेलो सद्या गोंयांत दिसण्याक येता. फक्त क्रायमूच न्हू तर चोरयेचे जे प्रकार आसा पळय ते वारंवार सद्या गोंयांत आमकां घडलेले दिसण्याक येता. बार्देशांत म्हणले जाल्यार भरपूरशे चोरयेचे प्रकार सद्या घडलेले आसा. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें की शिवोले राय हांगासर जो चोरटो जो आसा हो लोकांच्या घरांनी फाटले दार ओपन करून घुसतालो आनी काही मोबायलाची चोरी करतालो. तेच्या उपरांत आमी पळयलां की अंजुना आरपोरा हांगासर एक ATM मशीन जे आसा हे चोरट्यान फोडले गेले आनी कमीत कमी 4,62,000ची चोरी केल्ली आसा. त्याच्या उपरांत आमी पळयलें की म्हापसा बास्तोरा जो तारी कडेन रस्तो वयता पळय थंयसर सिनियर सिटीजनांक लुटले गेले. त्याच्या उपरांत परत एक म्हापसा वाठारांत एक ज्वेलरी शॉप जे आसा हे जास्त प्रमाणात लुटले गेले. अशे वारंवार जे आसा पळय चोरयो खंय ना खंय ह्या दिसांनी घडत आसा. ह्या कारणाक लागून आयज अंजुनचे पुलीस जे आसा तांच्यांनी एक टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह हो दवरलो आसा. हो ड्रायव्ह तांच्यांनी दवरलेलो आसा. जे SDPO म्हापशेचे आसा संदेश चोडणकर व त्याच प्रमाणे अंजुनचे PI सूरज गांव ह्यांच्या मार्गदर्शना खाला अंजुना पुलिसांनी आयज शिवोले वाठारांत ड्रायव्ह दवरलेलो आसा. 2 दिसां पयलीं हो ड्रायव्ह चालू आसलो. त्याच्या उपरांत आयज परत एकदा हो ड्रायव्ह जो आसा शिवोले राय हांगासर कंटिन्यू जाल्लो आसा. हो ड्रायव्ह जो आसा हो टेनंट व्हेरिफिकेशन सद्या अत्यंत गरजेचो आसा. जे हेचे नेमके कारण म्हणजे जे आवटसायडर्स जे आसा हे गोंयांत येता व त्याच प्रमाणे मायग्रंट जे आसा जास्त प्रमाणात जेन्ना लेबर क्लास जे लोक आसा हे जेन्ना गोंयांत रेंटाक रावपा खातीर येता पळय ते तेंचो बॅकग्रावंड कितें आसता पळय हे कोणाक खबर नासता. ते कितें क्रायम करून येयला व त्यांचे फाटले त्यांची हिस्ट्री कितें आसा ही हिस्ट्री कोणाक खबर नासता. ही हिस्ट्री व त्यांचो जो बॅकग्रावंड जो आसा हो जाणून घेवपा खातीर अत्यंत गरजेचे असल्या कारणान तांचो पुरो डेटा जो आसा हो जे रेंटाक रावता पळय त्यांचे ओनर जे टेनंट आसा तांकां गरजेचो आसा. व त्याच प्रमाणे पुराय त्यांची डिटेल जी आसा ही पुलिसां मेरेन आसूंक जाय व त्याच प्रमाणे ओनरा मेरेन आसूंक जाय. ताका लागून हो टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह जो आसा अत्यंत गरजेचो आसा आनी हेका लागून जी फॉर्मां जी आसा ही भरपाची गरज आसा. आयज अंजुनचो पुरो स्टाफ जो आसा थेट म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता. अंजुनचो पुराय स्टाफ जो आसा हो सद्या व्हेरिफिकेशन करपा खातीर सद्या भायर सरलेलो आसा. तेंची एक मॅसेज तेंच्यांनी दिल्ली आसा की जेणे करून ओनरांनी तेंची फॉर्मां वगैरे भरूंक ना ती तेंच्यांनी फॉर्मां भरची. कित्याक तेंची जी डेटा जो आसा हो तेंच्या मेरेन पावचो व त्याच प्रमाणे पुलिसां मेरेन पावचो. आतां ह्या टेनंट व्हेरिफिकेशना बद्दल जितली आनी आमकां अपडेट मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे शिवोलच्यान.